नमस्कार। एका सूर्याचो अस्त जालो। खरें म्हळ्यार अशें म्हणप समाजातले काय हो सूर्य गोयच्या समाजमनाक सदांच प्रेरणा दीत रावतलो, आपल्या कामांतल्यान मुखावेली वाट दाखयत रावतलो अशें म्हणप सारकें जातलें। रवी सीताराम नायक हें नांव फकत राजकारणा पुरतें घेवप म्हळ्यार खंय तरी चूक अशें म्हाका दिसता। हें नांव समाजकारणांतलें, हें नांव कले कडेन जोडिल्लें, हें नांव शिक्षणा कडेन जोडिल्लें आनी म्हणूनच आयज जेन्ना रवी नायक ह्या संवसाराक अंतरले, हे लोकांक कळ्ळें तेन्ना फोंड्यां कितल्याशाच लोकांनी गर्दी केली। आयज तांचेर निमणे संस्कार जाले आनी रवी नायक पंचतत्वांत विलीन जाले। रवी नायक खरें म्हळ्यार एक मिश्कील अशें व्यक्तिमत्व। हालीं तर तांचे जोक्स, तांची फकाणां सोशल मिडियाचेर खूब व्हायरल जातालीं। हालींच ओंकार हत्ती जेन्ना गोंयांत आयलो तेन्ना पत्रकारांनी तांकां विचारलें की त्या ओंकार हत्तीचें तुमी कितें करतले, तेन्ना तांणी सांगलें की अरे ते हत्याच्या वाटेक तुमी कित्याक वतात। मागीर मुखार वचून तांकां जेन्ना विचारलें की शेतकऱ्यांची जी लुकसाण ताणें केलां ताजें तुमी कितें करतले, तेन्ना ताणें सांगलें की शेतकऱ्यांक जी लुकसाण भरपाय दिवंक जाय ती आमी दिवया, पूण तो ओंकार हत्ती म्हळ्यार गणपतीचें रूप, ताका आमी पुजया। मुखार वचून तांणी हेंय सांगलें की ओंकार हत्ती किंवा जनावरांच्या घरांनी आमी घुसल्यात आनी ताका लागून ही जनावरां आमच्या वाठारांत येवपाक लागल्यात। फकाणां करता करता खूब म्हत्वाचो मुद्दो रवी नायकांनी मांडिल्लो आनी हाच्या पयलींय बी जेन्ना ताणें अशे तरेची फकाणां केल्या, तांचे जोक्स जाल्या तेन्ना थोडोसो विचार करून पळयला तेन्ना ताच्या फाटल्यान एक वेगळेंच कारण दडिल्लें काय कितें असो प्रश्न आमकां पडटा। रवी नायक जेन्ना होम मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना कितलेशेच पुलीस आजून याद काडटात आनी सांगतात की आमकां ताणें फ्री हँड दिल्लो। गोंयचें काळीज राखपा खातीर रवी नायकान आयज फोंड्या खडपाबांदार जो महासागर उसळिल्लो तो पळयले जाल्यार कळटा की रवी नायक हो सामान्य मनशाचो मंत्री आशिल्लो। मंत्री कित्याक, तो सामान्य मनशाचो इश्ट आशिल्लो आनी ताका लागून कितल्याशाच लोकांनी तांच्या बद्दल भरभरून उलोवप केलें। तांच्या दोळ्यांतली दुकां थांबनाशिल्लीं। रवी नायका बद्दलच्यो तांच्यो भावना व्यक्त करता करता तांकां उतरां कमी पडटा। रवी बाब गेले, ज्या मनशाक तरी कामाक घातले ते बावडी रिटायर जाले ताका भुरगीं जालीं। रवी बाबान खूब काम केलें आमच्या फोंड्यान। आमचो टॅक्सी थेट आहा पळय त्या रवी खातीर जाग्यार आहा आमच्या त्या स्टँडाक केन्ना हात लावून घेवन कोणाक ते सगळ्यांक ते ताका म्हणटा कोणाक एक पायलट, रिक्षा, टॅक्सी आमी एकाच जाग्यार आहा ते कितलीं वर्सां जालीं ते रवी बाबा खातीर। तेन्ना त्यो बरें करूं, तेंचे सगळें बरें जावं। साहेब श्री रवी नायक एक्स CM, प्रेजेंटली एग्रीकल्चर मिनिस्टर, कोणीचो आमचो एक मोठो समाजाचो लिडर, अशी व्यक्ती परत होणे शक्य ना। ताणें केन्नाच फाटल्यान वळोन पळयलें ना। तांकां दिसतालें की बहुजन समाजाचे लोक जाता तितले बरें शिकचे, बरे वाठारांत ते नोकरी करचे आनी बरें काम करून सुद्दां तांकां बरी एक देख मेळची, कल्चर मेळचें आमच्या समाजाचें अशें सगळे कडेन उरतात। तांणी सुरवातीक पॉलिटिकान पावल घातलें आनी तो फुडें सरून खूब तरेचे लढे दिले आनी ह्या लढ्यांत तो सक्सेसफुली जालो। सगळ्यांत मेन म्हटल्यार कूळ आनी मुणकार ताणें हातीन घेतले। आमचे वांगडा आज बाबा कांतलावले तो त्या वेळाचेर भोंवताले, सगळ्याक स्कुटरीन भोंवन लोकांक एक केले आनी कूळ आनी मुणकार जे पयलीं पसून आमकां वंचीत आशिल्ले त्याचें काम करून जे दोंगरांनी, शेतांनी किंवा हितूर माडांनी काम करताले तांकां न्याय मेळोवन दिवचो म्हूण तेणी अख्ख्या गोंयांत एक फौज तयार केली। तितून एडवोकेट आशिल्ले, आमचे सारके बाकीचे कार्यकर्ते आशिल्ले आनी सगळ्यांनी मेळून तें काम केल्लें आनी तें काम केले नंतर सक्सेसफूल केन्ना जालें ते 1991 हांव जेन्ना CM जालो तेणें तें बिल पास केलें आनी तो कायदो करून घातलो। इतलो बारीक विचार करपी मनीस ह्या आमच्या समाजान, बहुजन समाजान अजून जालो ना आनी म्हाका दिसना की जातलो काय म्हणून। आज रवी नायक बाब आमकां सांगल्यात आमी दुसऱ्या पक्षाचे आसतना सुद्दां आनी आतां त्या पक्षाचे आसतना सुद्दां खूब काम बरोबर केल्लें आसा। म्हाका याद जाता नायलॉनच्या वेळार तांणी आमकां खूब हेल्प केली। आमी आमचे कार्यकर्ते जेन्ना भितर आशिल्ले तेन्ना ताबडतोब सुटका करपाक तेच धांवन आयिल्ले जेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले। तशेंच त्या नंतर सुद्दां ज्या वेळार आमकां कसली गरज पडली, जावं ती आंदोलनां जावं ती
सामाजीक कामां तेन्ना आमी रवी बाबाची सदांच याद केली आनी असो रवी बाब आमकां सदांच याद उरता. आयज आमचे मोठे खूब सिनियर लिडर श्री रवी नाईक यांचं आयज देहांत जालें. तेंचें कार्य फोंडेकार सगळे जाणात. फोंड्यान जितकी डेव्हलपमेंट, फोंड्यान जितकी प्रगती जाल्या पळय ती तेंच्या कार्यकर्ते जाल्या. आनी तेणी जितके गोंयाक लागून कार्य केलां पळय तितकें व्हडलें कार्य कोणालेंच ना. तेंची जी पोकळाय ते गेल्या कारणान जी पोकळाय तयार जाल्या ती पोकळाय भरपाक खूब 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 वर्सां लागतली अशें तरी म्हाका दिसता. आनी स्पेशली भंडारी समाजान असो एक मोठो बरो लिडर जालो. तेंच्या आत्म्याक सद्गती मेळ्ळ्या आनी तेंच्या फॅमिलीक हे दुख्ख पेलपाचें बरी शक्ती मेळो इतकेच इश्वरच्यांनी प्रार्थना. देव बरें करूं. आज आमचो फोंड्याचोच न्हय तर सगळ्या गोंयभरचो मोठ्यांतलो मोठो लिडर आमचो अंतरलो. रवी सरान जायतीं उदरगतीची कामां अख्ख्या गोंयभर लोकां खातीर केली. गोंय सुदारण्या खातीर भरपूर ताणें प्रयत्न केले. गुंडा राज तेणें तेज्या काळान सगळें नश्ट केलें. एक बरी तेंची कार्यपद्दत आशिल्ली ती ताणें दाखोवन दिली. आयज सुद्दां पयशे नासले सुद्दां लोक जाल्यार ताका हातूंत परत होम मिनिस्ट्री घेया म्हणून तेंचे फाटल्यान लागले. पूण देवाक तें सगळें नाका जालें आनी आयज ते आमकां अंतरले. हांव देवा कडेन मागता की तांकां तेंच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी तेंच्या फॅमिलीकय ते गेल्ले ती पोकळेन जी जाल्या तांकां ती सांबाळून घेवपा खातीर देवान तांकां आशिर्वाद दिवचो. आयज आमचो भाई रवी नायक गोंयचो माजी मुख्यमंत्री आमकां सोडून गेलो. आमचे तांचे कडेन संबंद कांय ना म्हळ्यार 20-25 वर्सां सामके जेन्नाच्यान ते मुख्यमंत्री आसले तेन्नाच्यान आमी पळयलां तेंची धडाडी कार्य करपाची पद्दत. आनी बारीक बारीक प्रत्येक मनशाक सारको तोंडान वळख नांवान वळखप आनी आमच्या सारकिल्ल्या मनशांक फुडें काडपाक तांचो सदांच हात. आयज गोंयांत आख्खें गोंय तांचे कडेन गुंडांचो कैवारी म्हणजे गुंडांक काबार करपी होम मिनिस्टर जेन्ना आसलो ते दृश्टीकोनान पळयता. आयज आमकां भंडारी समाजाकूच म्हण जावं सगळ्यांक एकठांय करपाक हेजे सारको नेतो दुसरो ना. खूब वायट दिसता. हालीं तांचे कडेन खूब लागसार डेली मेळप जातालें. डेली तांचे बरे बरे विचार आयकूंक मेळटाले. समाज कसो एकठांय करचो, गोंय फुडें कशें व्हरचें हे तांचे विचार. तांच्या आत्म्याक शांती मेळो अशें मागता. तांचे फॅमिलीक हें दुख्ख पेलपाक देवा कडेन मागता की शक्ती दिवची म्हणून. देव बरें. खूब वर्सां पयलीं तेणें कामां जी केल्या ती सगळीं बरी केली. फोंड्या इतलें सोय केलां तें खुबशें बरें केलें. फोंड्या कांयच नाशिल्लें, रस्ते नाशिल्ले कांय नाशिल्लें. सगळें तेणें खूब बरें केलें. रवी बाब गेले म्हणून म्हाका सकाळीं कळटकच ती दुख्ख जालें. हें केल्लें म्हणजे फोंड्याचो ताणें उदरगत केल्ली. उदरगत भरपूर केला आनी ताजे सारको असो हो कोण आसतना आनी ताणें आपलें हें पळोवना तर लोकांचें पळय बरें लोकांक कशें कशें बऱ्या पडटा तशें ताणें केलां. लोकांचे बरे खातीर तें केलें ताणें म्हणजे तें कायमची तागेलें आटोप उरतलें अशें. आमचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच आतांचे मंत्री बाब रवी नायक तांकां स्वर्गवास जालो हें आयकून अति दुख्ख जालें. कारण असले ह्या आमच्या समाजान अशे लिडर जावप आनी अशे नावलौकीक मेळप हें बरेंच दुर्मीळ. अशे लिडर मेळपाक आमकां बरें म्हणजे बरेंच मुश्कील. आनी आज जो देवा कडेन तो गेलो आमकां खरोखर अशें दिसलें की एक आमचो मोठो इरार जातलो. कारण म्हाका याद जाता की जेन्ना आमचे उजगांव फोंडा मतदारसंघान जेन्ना आसलें तेन्ना म्हाका 20 वर्सां पंच म्हणून काम करपाक, सरपंच म्हणून काम करपाक आनी जिल्ला पंचायत मेंबर म्हणून काम करपाक म्हाका
तेणी खरोखरच बरी संदी दिली आनी हेजो विसर हांवूच न्हू तर सबंद कोण विसरपाक शकना आनी असली व्यक्ती आमच्या सारकिल्ल्याक देव मानसान मेळ्ळी हांव खरोखरच तेजे आमी सामके ऋणी आसा आनी हें ऋण आमी तेजें केन्नाच फारीक करपाक शकना कारण आज हांव तेजे कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक बरी शांती लागची आनी तेज्या भुरग्यांक ही कारकीर्द चलोवपाक देवान बरें आयुश्य दिवचें तें सांगून हांव ताका श्रद्धांजली दिता. एक होम मिनिस्टर राज्याचो कसो आसचो म्हणजे ज्वलंत उदाहरण म्हणल्यार आमचे रवी बाब आनी सबंद गोंयाक तांकां सदांच याद आमी दवरतले आनी गोंय सदांच तांचे ऋणी आसतलें. अख्ख्या देशाक म्हाका दिसता एक बऱ्यांतलें बरें उदाहरण एक होम मिनिस्टर कसो आसचो हे आमचे रवी सर आनी सगळ्या होम मिनिस्टरांनी तांच्याच्यान देख घेवपाची गरज आसा आनी आज जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयांत आसा खास करून त्या हिमतीचोच होम मिनिस्टर गोंयाक आज गरज आशिल्ली आनी समेस्त गोंयकारां खंयच्यान तांकां मानून दितात आनी ताची सदांच याद काडटले. रवी नायक हांचें शिक्षणात खूब व्हडलें योगदान आशिल्लें. फोंड्यां तांणी पोंडा एज्युकेशनल सोसायटी स्थापन केली आनी ताच्या अंतर्गत एक उच्च माध्यमीक विद्यालय तशेंच 3 वेगवेगळी महाविद्यालयां स्थापन केली. हातूंत एक B.Ed महाविद्यालय तशेंच फार्मसी महाविद्यालयाचोय आस्पाव आशिल्लो आनी हातूंतल्यान कितल्याशाच विद्यार्थ्यांक शिक्षणाचो मार्ग मेकळो जालो. आज एक आमच्या खातीर एक दुखद घटना आमचे प्रेसिडेंट आनी गोंयचे शेतकी मंत्री बाब श्री रवी नायक आज आमच्या मदीं ना. की गेल्या 1992 ते आमच्या संस्थेचे प्रेसिडेंट जाले आनी 4 वेगवेगळे नवे कॉलेजीस ताणें काडले. फोंड्यांतल्या सगळ्या भुरग्यांक आनी सरावंडिंग थंय बरें शिक्षण मेळचें हे ध्येय घेवन ताणें PES संस्थेची आज पर्यंतची खूब कामां केल्ली आसा. आज PESाच्यो सगळ्यो कॉलेजी तर आज बरें नामना काडून वयर आयिल्ले आसा ते फक्त रवी सरा खातीरूच. आज ह्या दिसा खूब वायट दिसता आनी हांव इतलेंच म्हणून की देव तांच्या आत्म्याक शांती दिव आनी तांकां बरें हें मेळूं. कॉलेजमध्ये 1993ला जॉईन झाली तेव्हापासून सर आहे आणि मला तेव्हा माहिती सुद्धा नव्हतं की गोव्याचे मुख्यमंत्री होते परंतु सगळ्या लोकांकडे त्यांचं वागणं एकदम आपलेपणाने होतं आणि असे सडनली आमच्या निघून गेले की खरंच वाटत नाही. तेवढं मोठं साम्राज्य उभं केलं एकदम सामान्य माणसापासून गोव्याचे CM होईपर्यंत एवढी त्यांची मोठी वाटचाल आहे ही इज अ लेजंड. त्याने आमचे भुरगे शिकना सारखे तांकां शिक्षण मेळना म्हणून ती कॉलेजीचो चेअरमॅन जालो फातोर्डे PS कॉलेजीचो आनी चेअरमॅन जाल्या नंतर ताणें सगळे तरेची जी सोय आमच्या भुरग्यांक भुरग्यांक गरीब भुरग्यांक मेळची म्हणून ताणें एक केली आनी तितूंतले तितून ताणें जे काम करपाचें आहा ते सगळे तरेचे आमचे गरीब भुरग्यांक ताणें दिल्लें आसा. म्हाका याद जाता 10 वर्सां 7-8 वर्सां पयलीं भुरगे मालेचे येयल्ले गवळी आनी तेजे कडेन फी नाशिल्ली शिकपाक फुडें तर आमच्या साहेबान देवान तेजी फी चेअरमॅनान फी रवी नायकान ही तेजी आपूण भरतली आनी सगळें शिक्षण ताका. रवी नायक हे एक कलामोगी आशिल्ले. कितल्याशाच कलाकारांनी आज तांची याद काडटा आसतना कलाकारांक तांणी कशे तरेन पाठिंबो दिलो तांच्या सांगातान ते सदांच कशे रावले हाची याद काडली. रवी बाब हे 2 खेपो आमच्या राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आतां शेतकरी मंत्री आशिल्ले हे आज ना आमच्यान जालें म्हणल्यार व्हडली पोकळी निर्माण जाली जाल्यार सगळ्यांक सामाजीक सांस्कृतीक आनी शैक्षणीक सावळी दिवपी एक व्हड आज गोंयच्या हातूंतलो पसून पडला हें खूब दुख्ख जाता. तांचे बरोबर हांव राजीव कला मंदिराचे अध्यक्ष आनी हांव 2 वेळा तांचे बरोबर पार्टेट आशिल्लो. तेन्ना कला संस्कृतीचें काम करतना म्हाका जो अनुभव आयला तो फुडलें म्हजें जिवन घडोवपाक खूब बऱ्या पडलो. वैयक्तीक रितीन हांव तांचेर उपकारी आसात. तांचेर तो दुख्खाचो तांच्या कुटुंबाचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा तातूंतल्यान ते सावरपाक श्री देवा कडेन हांव प्रार्थना करतां. हांव घुमट वाजयता हांव जागरांचो अभ्यास स्टार्ट करता आनी म्हाका तेणें सांगलें तांकां तूं ही कला घेवन फुडें चल ते कलेक
सुवावती ते कलेंचं आणि सुरवातीक म्हाका याद जाता म्हाका त्यांनी त्या वेळार 700 रुपया दिल्ले आनी बरो ड्रेस तूं बरी वाद्य घे आनी तुजो एक पंगड तयार कर. त्यांचे उपरांत मान दिवन आनी त्यांचे आशिर्वादान हांवें कला संगम हो पंगड म्हज्या गांवांत स्थापन केलो आनी कला संगम त्या वतीन लोककलेचे अनेक प्रकार ते शिकले आनी सादरीकरणाक आमी भाग घेवपाक लागले. त्यांचे कारकिर्दीन मुख्यमंत्री जे जाले तेन्ना आमी सामके तेजे लागीं आशिल्ले. मुख्यमंत्री जाले तेन्ना हांवें तेजे कडेन मागणी केली तेंचे कडेन की पात्रांव की संस्कृती संचालनालय एक जावचें गोंयांत, एक डिपार्टमेंट संस्कृती म्हणजे आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट हो आसचो. कारण ते वेळार इन्फॉर्मेशन आनी स्पोर्ट त्या डिपार्टमेंटा कडेन आर्ट अँड कल्चर एक दुय्यम कशें एक हें आशिल्लें. हांवें तेंचे कडेन मागणी केली कलेची जर आमकां उदरगत जातली जाल्यार आमकां एक स्वतंत्र डिपार्टमेंट आर्ट अँड कल्चर जाय. तेणी मुख्यमंत्री पदाक आसतना स्वतंत्र आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट त्यांनी स्थापन केलें आनी त्या डिपार्टमेंटा वरवीं कलेचो एक उद्धार जावचो हे खातीर ते भावुरले. नमस्कार, हांव देविदास आंबेडकर. आयज गोंयांत एक जी घटना घडली, बाब रवी नायक हे आमचे माननीय मंत्री आनी आदले मुखेलमंत्री आज आमकां सोडून गेल्ले आसा. एक गोंयच्या राजकारणात मोठी पोकळी निर्माण जाल्या कारण समाजकारण आणि राजकारण या दोगांयचो मेळ आणि समाजा बद्दल भान आशिल्लो एक नेतो जो सामको मातयेंतल्यान वयर येयल्लो असो आमी ताका म्हणूंक शकता. म्हणजे जाका गोंयच्या कणान कणाची ताका जाण आशिल्ली अशे नेते खूब कमी आतां पर्यंत आमकां मेळ्ळेले आसात. आजच्या राजकारणांत तर आमकां खूब विरळा जाल्ले आसा, सोदचें पडटा अशा स्थितीन जेन्ना बाब रवी नायक आनी रवी नायका बद्दल जेन्ना जेन्ना म्हणून तेजें नांव घेतलें वयता तेन्ना तेणें सांबाळलेली होम मिनिस्ट्री आजच्या क्षणाक आमकां खूब तेजी याद येता. कारण आयज तेजी गरज आसली, अशा कणखर नेत्याची जी गरज आसली आनी तेणें आपल्या कारकिर्दीन जेन्ना म्हणून होम मिनिस्ट्री सांबाळ्ळी, आमचे गृह खातें सांबाळटा आसतना सगळ्या गोंयाची काळजी घेवपा खातीर अत्यंत कठोर अशें शासन तेन्ना आमकां पळोवपाक गावलें आनी आयज तेजो अभाव आमकां दिसता. अशा स्थितीन आज दुर्दैवान रवी नायक अचानक गेले. म्हणजे तशें काल पर्यंत कोणाक अंदाज नासलो की अशें कितें तरी जातलें. तरी आमकां सगळ्या गोंयकारांक खऱ्याच मना पासून दुख्ख जाल्लें आसा आनी जे समाज वावुरपी आसा जेंकां खंय तरी इवन आतां जेन्ना एक घटना जाली रामा काणकोडकाराचेर जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना प्रत्येक म्हणजे गोंयकाराच्या तोंडांतल्यान उतरां येतालीं की आयज जर रवी नायक हो जर होम मिनिस्टर आसलो जाल्यार ही स्थिती कशी आसतली. सो अशा टायमार रवी बाबा आयज गेल्ले आसा. आमकां गोंयकारांक आमकां सगळ्यांक तेजे खूब वायट दिसता आनी तांच्या हातल्यान सद्गती लाभची इतलेंच आयज आमी हांगा म्हणूंक शकता. गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री आनी सद्याचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हांचें काल सादारणशे 11:30 सुमार आकस्मीक निधन जालें. अत्यंत दुख्ख जालें आमकां सगळ्यांक. पयलीं तो आमच्या मडकी मतदारसंघाचें नेतृत्व करतालो, गोंयचो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना त्याच वेळा वयल्यान आमचे कडेन ताजो संबंद आयलो. बरो मनीस आनी असो केन्नाच कोणा कडेन तेगेलें वायटपण म्हणटा तेन्ना कितें वायटपण तेन्ना केन्नाच केलें ना. इतलो बरो मनीस सगळ्या लोकांक घेवन वचपी आनी त्याच बरोबर हांव सुद्दां म्हाजो अनुभव घेतलो जाल्यार हांव सुद्दां ताजेर मिमिक्री करतालो आसूं सुद्दां म्हाका केन्नाच तेणें तें करूं नाका. वायट करतालो सांबाळून कशें करा फुडल्यान म्हणटालो तें उमेद जाताली. पयलीं सुद्दां हालींच ताणें एक इंटरव्यू दितना सुद्दां सांगलें की तें विचारलें ताका पत्रकारांनी की फाल्यां सकाळीं तुजी मिमिक्री करता तुका वायट दिसना ना म्हणटालो. भिंगी म्हणून म्हाजी मिमिक्री एकलो करता पूण तो करता म्हणजे आमी मातशें शायन जाता तितून आपूण अशें वायट धरपा सारकें कांय ना म्हणून. आनी आज तें दुखी दिसता तेका मरण आयलें वायट दिसता. आनी आज सत्तेर आशिल्लो तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो
आणि कायमस्वरूपी तो इतको तळागाळांतल्या लोकांक खरो बहुजन समाजाचो नेतृत्व करपी अशें व्यक्तिमत्व तो असलो म्हाका दिसता लिडर आनी बहुजन समाजान जायतसो म्हाका तरी दिसना. म्हणजे आमच्या कारकिर्दीत तरी जायतसो म्हाका दिसना. इतलो सगळ्या लोकांक घेवन वचपी, सगळे वटेनच्यान सगळे उत्सवाक सगळ्या सांगण्याक सगळ्यांक हेल्प करपी असो मनीस आनी राजकारणी सुद्दां मनशा कडेन तो तितलें कोतरपण दवरतालो. मागीर तागेलें कोतरपण तशें कांय ना. सगळ्यांक मेळून मिसळून वागता ते असेंब्लीन जावं हितूर तितूर. हालीं तर सामको विनोदी असो लोक सामके रावताले ताका असेंब्ली सुद्दां उलयता म्हटल्यार. त्या उलयता तातूंत सुद्दां तथ्य आसताले. खूब अर्थ आसतालो. आज तो आमचे मदीं ना. आमी एक कलाकारान म्हणजे सोडून एक सगळे बारीक लोकां आमच्या मदीं तरणाट्या लोकांक त्याच बरोबर आज इवन सुदीन ढवळीकर सुद्दां आशिल्ले तांचें रिलेशन बरें आशिल्लें सामकें एकदम बरें आशिल्लें. म्हाका बरें आशिल्लें. राजकीय करून ते भायर ते दिसताले म्हणजे पत्र ताचें कांय नाशिल्लें. तागेलें बरेंपण आशिल्लें. आनी आज अकस्मात तो आमचे मदीं गेलो अत्यंत दुख्ख जाता. ताच्या दुख्खांत ते सगळे संपूर्ण कलाकारूच सोडून ताच्या दुख्खांत सहभागी आसा. ताका देवान बरी शांती दिवची अशी हांव देवा कडेन मागणी करता. आमकां दिसतालें ताका देवा बरें उदरलें आरोग्य आयुश्य मेळटलें. आजूय 2 वर्सां उरलेलीं म्हणून आमचे कडेन कारकिर्दीत आनी आज अकस्मात तो आमचे मदीं ना जालो हें आमकां दुख्ख जाता. आनी सगळ्या बहुजन समाजाचें कडेगाठ अशें नेतृत्व आज आमचे मदीं ना जालें हाजें आमकां दुख्ख जाता. नमस्कार, हांव प्रशांत सत्तेकर, एक नाटककार. आमच्या आयज मिनिस्टर रवी नायक केलें खूब वायट दिसलें. हें अशें हांवें धरूनच जातलें म्हणून. पूण निसर्गाची नियतीचो खेळ आसता तो आमी हें करूं शकना. नियती खेळ तशें आमी खेळपाचें. तशें आमच्या मडकय मतदारसंघात पयलीं ते आमदार म्हणून आशिल्ले तेन्ना म्हजी आनी ताची तितली वळख नाशिल्ली. पूण जेन्ना हांवें जमलें नाटक केलें फोंड्या बाजारांत तेन्ना ताका इतलें आवडलें आनी तेन्नाच्यान म्हजें आनी ताजें सामकें जमलें. म्हाका इतलो तो बरो करी येना. आनी प्रत्येक नाटकाक म्हणजे आमचे राज्य कला म्हणल्यार सांगले टिकेट शो आसा जाल्यार तो मुजरत येतालो. इतलो रिस्पेक्टान येतालो. अशें एक असो मिनिस्टर हो म्हाका म्हज्या इतले म्हाका तरी असो पयलेच खेपे असो एक रिस्पेक्ट करून येतालो हे नाटकाक हो म्हाका पयलेच खेप. आनी ताणें ताजी जी समाजाची तळमळ धांवपळ आशिल्ली ती आनी सांगपाचें म्हळ्यार ती इतलें जिद्दी आशिल्लें तें कितें फुडें करतलो म्हणजे करतलो अशें कितले जाणां अशें गुंडेगिरी सुद्दां तांणी एक चीफ मिनिस्टर आसतना सोंपयल्ली. आतां आज तो खरेंच जाय आशिल्लो आनी खरेंच चीफ मिनिस्टर गोंयचो जाय आशिल्लो तो असो म्हाका अशें दिसतालें. पूण जेन्ना आपलो वेळ येता तेन्ना आमी वेळ हो कोणाक सांगूं शकना. तशें आमकां ते वेळा बरोबर वचचें पडटा. आनी हांव इतलेंच मागता की ताच्या आत्म्याक शांती मेळूं. खूब वायट दिसलें. हांव म्हाजे कडेन उत्तर जायना तेजें कडेन. देव बरें करूं. कांय लोक मेले तरी आपल्या कर्तृत्वांतल्यान जिते उरतात. रवी नायक गोंयच्या समाजाक उजवाड दीत रावतलो. आमकां ताची याद येत रावतली. आमकां तांच्या कडल्यान प्रेरणा मेळत रावतली.